जॉनच्या वांजेला वसवर 1:18 कितें सांगता का जॉन चॅप्टर 1 and verse 18 कोणी देवाक केदीस पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा सारकें ऐका तुमच्या गोपांत आसा बापाच्या गोपांत आसा आमच्या गोपांत आसा या आमच्या मोद्या आसा बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या बापाची आमकां वळख करून दिल्या तो बापाच्या गोपांत आसा तो बापा सवय आसा साबार जाण केसत कळीत ना कोलोसाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वचो 3 वळी 1 ऐका Colossians chapter 3 and verse 1 देखून तू तुझी म्हजी आमची दिश्ट आमी खंय खंयसयजे कित्याक खंयसयजे ऐका क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा थंय क्रिस्त सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा थंय क्रिस्त बाप पवित्र आत्मा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा देवाच्या उजव्याक बसून आसा आमी केदाळे म्हळ्यार सपाट पिढी आमी वाचले पण वाचताना कशें देव आमच्या मतीक हाडटा आनी सतकळीत करता पळया स्तेफानानी जेजू सरकार सोडून गेल्ल्या उपरांत स्तेफानाक दर्शन जाता वय मू अपोस्तलाची कृत्यां 7:50 आणि 5 त्या दर्शनांत जेजूक तो खंयसर पळयता एका ताच्या कुशीन आसलो पळयता खंय बसुल्लो या खंय उबो आसलो पळयता एका पूण स्तेफन पवित्र आत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आणि जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलो बसला वय मू या एका जाग्यार उबो आसलो ताणें पळयल्लो कित्याक उबो रावला स्तेफानान ताच्या दुस्मानांक बक्षिताना जेजू थंयसर संभ्रमाचरण करूंक देवदूतांक सांगाता घेवन उबो रावला स्तेफान ताचो आत्मो उपरांत 59, 60 आमी वाचता अशें म्हणून तो कितें करता स्तेफान त्या 6 वसवरांत 50 आणि 9 आणि 60 आपणाक ते फातरायतना स्तेफान अशें मागतालो सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे ताचो आत्मा स्वीकार करूंक जेजू उबो रावला म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे देखून बसून घेना जेजू उबो रावन घेता म्हज्या शिसासो म्हज्या मोगाच्या पुतासो वास मुखार उपरांत दिंब्यांनी पडोवन ओटल्या ताळ्यान ताणें मागलें सोम्या हे पातक तांचेर मांडी नाका तो दुस्माना बक्षिताना जेजू हांगा उबो रावलो म्हजें उतार पाळटा म्हजो शिस जेन्ना तूं आनी हांव ताजें उतार पाळटा तो तुजे मुखार उबो रावता जायते सांगलां जेन्ना तूं ताजे मुखार सरपडताय या दिंबेर पडताय तूं दिंबेर आसतना तुजे मुखार जेजू उबो रावला तर उबे रावल्या जेजू मुखार खंयचोच तुजो दुस्मान उबो रावंक शकचो ना म्हणून तो जेजू खंय आसा स्तेफानान ताका खंय पळयलो बापाच्या उजव्याक पळयलो एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वचो 1:20 ऐका एफिशियन्स चॅप्टर 1 and verse 20 हे पदवे वरवीं आपल्या पुताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो आनी सर्ग राज्यान आपल्या उजव्याक सिंहासनार बसयलो खंय बसयला ताका उठयलो मात्र न्ही खंय दवरला ताका सर्ग राज्यांत आपल्या उजव्याक सिंहासनार बसयलो ताका सिंहासनार बसयला भाव भयणीन थंय सर्गीच्या राज्यांत देखून दानियेलाच्या त्या बुकांत आमी वाचता पत्रांत आमी वाचता डेनियल चॅप्टर 7:13-14 ऐका डेनियल 7:13-14 हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुतासारको कोण एकलो मळबाच्या कोपांतल्यान येता पळया न्ही गी संवसाराक येवच्या पयलें आतां दानियेलान पळयलें जेजू संवसाराक येवच्या पयलें वय मू येवच्या पयलीं तो खंय आसलो देखून वडोल आमी केलें सर्गींत हांव देवून आयिल्लो मनशा पळय एकलो शिवाय सर्गाक सोडून देखून कशें उतार आमी समजून घेवया आनी ते स्विकार करयेत देखून आज साबार जाणांक म्हळ्यार ही सतां कळीत जाल्यार तो सर्गांत हांव देवून आयिल्लो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो मनशा पळय एकलो शिवाय कोण सर्गाक सोडून गेल्लो ना म्हणलें सारकें सत तुका आनी म्हाका आमकां समजायचें जालें हें सगळें आमी समजून घेवचें आतां वास
हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी वेलो. ताका दिली पदवी, महिमा आनी रायपण. खंय दिल्या ताका पदवी? सर्गींच्या राजान ताका दिल्या पदवी. रोमाकारान बरयल्ल्या पत्रां 8 आनी 34 ऐका. रोमन्स 8:34. जेजू खंय आसा? देवाचे उतार कितें सांगता? तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकत? क्रिस्त जेजू मेलो, जिवंत जाला, देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे बसोत विनंती करता. ऐकलें पत्त्यान ऐका. खंय बसला? क्रिस्त जेजू मेलो, जिवंत जाला, देवाच्या उजव्याक सोडून गेला आनी देवाच्या उजव्याक बसला. तरी संवसारान कोण आसा?